जशें हांवें तुका उजळ म्हळें पळय खंय हांगासर कौल घेवपाची परंपरा आसा किंवा प्रसाद जाका आमी म्हणटात ती घेवपाची परंपरा आसा हांगासर चंद्रेश्वर भूतनाथ ह्या देवळान. तर हांगासर आमचे मिलिंद बाब आसा तांचे कडल्यान जाणून घेवया की केन्नाच्यान हांगासर प्रसाद घेवपाची परंपरा सुरवात जाली ती. मिलिंद बाब तुमी हांगाच रावतात? हय. म्हाका सांगात तुमी हांगासर प्रसाद घेतात न्हय? हय. कितले वर्स जाले तुमी प्रसाद घेतात? हांव ल्हानपणा पासून घेता. तुमच्या ल्हानपणा हय. अच्छा. आनी तुमचो अनुभव कितें आसा म्हणजे हांगासर कितलेशेच भावीक म्हाका दिसता हांगासर येता प्रसाद घेवपाक? हय भरपूर म्हळ्यार लाखान म्हणपाक हरकत ना. अच्छा. हय. ते मागीर खंयच्या वाठारांतले आसता? सगळे आख्ख्या ऑल गोवा म्हणटा हां हां. गोंय भायले सुद्दां येतात. अच्छा. पण हांगचे जे महाजन आसात ते ह्या गांवचे आसात न्हय? हय हे गांवचे म्हणल्यार ह्या वाठाराचे सगळे. आनी आमचे कितें आसा 22 गांव आसा मानण्याचे. अच्छा. त्या सगळ्या 22 वाड्याचो अधिपती म्हणजे चंद्रेश्वर भूतनाथ. भूतनाथ. अच्छा. म्हाका सांगात की प्रसाद घेवप म्हणजे नक्की कितें करप? देवाचो कौल घेवप. हां. म्हणजे कितें पयलीं कितें कसलें काम करतलो जाल्यार देवाक विचारून करपाची एक प्रथा आसा. अच्छा. म्हणजे खंयचेंय जर सत्कार्य करतलो जाल्यार देवाक पयलीं विचारप. देवाक कर म्हणलें जाल्यार करपाचें. ताकाच कौल म्हणटात. कौल. हां. ही एक बरी परंपरा जावन आसा आनी खुबशे वर्सां पयलीं पासून ही चालत आयल्या. जर आमी स्वता केन्ना तुकाय जर दिसलें केन्ना येवन देवा कडेन विचारचें जाल्यार हांगा येवपाक हरकत ना. हांगासर बऱ्याच पयलींची प्राथमीक शाळा आमकां पळोवपाक मेळटा. गुलाबबाई पर्वतकर विद्यालय. चल पासे किया, powered by Department of Information and Publicity, Government of Goa, co-sponsored by Panasonic, Ideas for Life, PMC Bank, 30 years of service with smile. Print partners, Tarun Bharat, Goa's largest circulated Marathi Dainik. Radio partners, Indigo 91.9 FM. आता व्हडली कामां करपा खातीर व्हड जावपाची गरज ना. पीएमसी बँक प्रस्तुत करता किशोर बचत योजना. देशान पयले खेप 12 वर्सांच्या भुरग्यां खातीर बँकिंगची सुविधा, जंय तुमकां मेळटा फ्री एटीएम कार्ड आणि फ्री चेकबुक. पीएमसी बँक, तुमच्या सेवेनूच आमची खुशी. Goa is a perfect film destination. Let's make films as a part of Goan culture. Issued in the public interest by Department of Information and Publicity, Government of Goa. पयलींची ती खडकाळ सोपणां आनी आतां ही फुडली पाशाणी सकयल्यान वयर म्हळ्यार जवळ जवळ 500 तरी चड सोपणां आसतलीं. सामकी सिस्टमॅटीक अरेंज केल्ली ही सोपणां पळयतकच हो विचार मनान येता की ही सोपणां वयर कशी हाडली गेली आनी कितले त्रास प्रत्येकान घेतले आसतले हें काम करता आसतना. हय, शंखभैरव, काळभैरव, सिद्धभैरव जातकच वयर वता आसतना आमकां 22 वाड्याचो जल्मी पळोवपाक मेळटा. आनी मागीर सगळ्यांत वयर चंद्रेश्वर आनी भूतनाथ. सी लेव्हला कडल्यान कितलेशेच वयर आशिल्लें मळबाग हात तेकिल्ल्या वारी हें सुंदरशें देवूळ गोंयचें हायेस्ट हिल म्हणून वळखलें वता. ह्या देवळाचो इतिहास म्हळ्यार 1500 वर्सां परस चड ह्या देवळाक जाली. हांगासरलें स्वयंभू लिंग पळोवपाक खूब सुंदर दिसता. एकाच व्हडल्या पाशाणी फातरा भितर हें लिंग आसा. हांगासर मुळात लिंग जाल्यार वयर उत्सव मुर्ती आमकां पळोवपाक मेळटा. ह्याच बरोबर ह्या परिवारांत प्रमुख पंचायतन देव म्हळ्यार चंद्रनाथ, गणपती, महालक्ष्मी, नवदुर्गा आनी विष्णू हे देव थंय आसात. त्या शिवाय वयर लाकडाचें कोरीव काम केल्लें दिश्टी पडटा. तें पळयत जाल्यार तें कोरीव काम पुरातन कथेचेर आधारीत आसा हें दिसून येता.
वयर पावतकच एकदम शांत आणि प्रसन्न दिसता, टवटवीत जाता. थंय आनीक एक सायडीन पिपळाच्या झाडा कडेन आसा तें भूतनाथ, मुख्य प्रधान, चंद्रेश्वराचो रक्षण करपी. ताजी नजर सदांच चंद्रेश्वराचेर आशिल्ल्या कारणान थंय एक बारीकसो विंडो आमकां पळोवपाक मेळटा. ह्याच देवळा कडेन सायडीन बरे सुंदरशे रथ आमकां पळोवपाक मेळटात. ते जात्रे वेळार भायर काडटात. ते रथ म्हळ्यार विजय रथ, हत्ती अंबारी, चांदी रथ आनी महारथ. हांगासर सगळ्यात मोठे उत्सव जातात ते म्हळ्यार श्रावण सोमार, नवरात्र, दसरो. हांगचो दसरो सामको फामाद. कितलीशीच स्वप्नां सोडून पावतकच आतां हांव सध्या म्हणजे आमी दोगांय सध्या पर्वताचेर आसात. हय, गोंयचे हायेस्ट हिल जावन आसा. एक्चुअली हांवें उडपाक जाय आशिल्लें न्हय. पूण उडच्या पयलीं हांगासर आनीकूय खुबश्यो गजाली पळोवपा सारक्यो आसात. म्हणजे मुळसांतल्यान थळांतल्यान आतां सध्या हांव हांगासर पर्वताचेर. तुका सांगता, पयलीं म्हाका लागलो तो शंख भैरव, थंयच्यान मागीर सिद्ध भैरव, काळ भैरव, 22 वाड्यांचो जल्मी. आनी हांगासर फक्त देवूळच न्हय तर हांगासर सकल केव आसा, पांडवा केव. म्हणजे अशें म्हणटात की रामाची पादुका थंय आढळ्यात म्हण. चल पळोवपाक या. चल या पासयेक. दसऱ्याक हांगासर पालखी मिरवणूक आसता. ती वयल्यान पारोड्या बाजारांत वता. थंय एक अशी गजाल जाता जंय चामुंडेश्वरी चंद्रेश्वराची भयण जी आसा गुडी अवेडे हांगासर, ती आपल्या भावाक मेळपाक थंय येता. हांगासर जात्रा 5 दीस भरता. जात्रेक भरपूर भाविक येतात. महाशिवरात्रीक तर रातभर भाविकांची अभिषेक करपा खातीर रांग लागता. हाजो इतिहास तसो बरोच आसा. अशें आयकिवात येता की हें देवूळ बांदिल्लें 4th सेंच्युरी AD. हय, तेवूय भी राजा चंद्रवर्मन हांणी, म्हळ्यारूच भोजा रुलर. त्या शिवाय आनीकूय नांवां आढळून येतात. ती म्हळ्यार चंद्रगुप्त मौर्य टू चंद्रादित्य. ते 7व्या सेंच्युरीन आढळून येता. अशे कितलेशेच हांगासर रेफरन्सीस मेळटात. हांव सध्या हांगासर स्वर्ग सोदना स्वर्ग म्हाका मेळिल्लो आसा. कारण हांव हांगासर चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताच्या दुसऱ्या सायडीन आसा. आनी हांगच्यान जर पळयत जाल्यार सगळो व्हडलो तुका व्यू दिश्टी पडटा तो म्हळ्यार कुंकोलीम. हय, आनी हाच्या भायर आसा बेतूल बीच. हांव सध्या हांगासर तुका गुफा किंवा केव म्हणिल्ली पळय ती हांगच्यान मातशें सकयल वता जाल्यार दिसता. पूण सध्या पावसाक लागून थंय वचपाक योग्य ना, कारण निसर्ग भरपूर आसा. यो दाखयता यो. तशेंच हांगासर केव्स पळोवपाक मेळटात. रामाच्यो पादुका थंय दिसून येतात अशें थंयचे लोक सांगतात. म्हाका पळोवपाचो योग आयलो ना. त्या शिवाय तुका हांगासर दीपस्तंभ, पुरातन पाशाणी नंदी, समुद्र मंथनाचे म्युरल्स पळोवपाक मेळटात. थोडक्यात सबंद दीस हांगासर घालोवपाक हो एक बरो पर्वत जावन आसा. वाह, कितली मजा आयली न्हय हांगा चंद्रेश्वर भूतनाथ पर्वताचेर येवन. हांगा आमी कितल्योश्योच गजाली पळयल्यो. सिद्ध भैरव, काळ भैरव, शंख भैरव, चंद्रेश्वर, भूतनाथ, कितलीशीच देवळां पळयली. वाह, मजा आयली. आयज म्हाका 2 गजाली सामक्यो आवडल्यो. एक म्हळ्यार आमी झरीचें उदक थळान पिल्ली पळय तें, आनी दुसरें म्हळ्यार केव्स. खंय हांव एक्चुअली उडपाक लागिल्लें.
फुडले फावट अशीच नवी एक सफर आणि त्या सफराची एक नवी काणी असतली. तर पळोवपाक विसरू नका. चल पास ऐकूया. मजा आयली नाही. आता वेळ झाला चल पासेक्या कॉन्टेस्ट खेळपाचो. आणि तुझो प्रश्न जावन आसा केप्यां तालुक्यान पारोड्या हांगासर आशिल्ल्या पर्वताचें नांव कितें? प्रश्न परतून एक फावट. केप्यां तालुक्यान पारोड्या हांगासर आशिल्ल्या पर्वताचें नांव कितें? तुजी दोन ऑप्शन जावन आसात. ऑप्शन ए चंद्रेश्वर भूतनाथ काय ऑप्शन बी सिद्धनाथ. उखल तुगेलो मोबाईल आणि आत्ताच SMS कर. SMS करपा खातीर टाईप कर CPY स्पेस तुझे आन्सर ए काय बी ते आणि धाडून दी 56161 ह्या नंबराचेर. तू जिंकू शकता पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ हांचे कडल्यान 6000 मेळींचे गिफ्ट हॅम्पर्स आणि चड SMS धाडत जाल्यार तुका मेळटलो चान्स जिखपाचो 42 इंच LCD TV फ्रॉम पॅनासॉनिक आयडियाज फॉर लाईफ आमच्या 26व्या एपिसोडाच्या शेवटाक. तेन्ना चडात चड SMS धाडीत राव. आणि चल पासेक या कॉन्टेस्टाचे फाटल्या एपिसोडाचे विनर जावन आसा हेलन डिकुना फ्रॉम खोर्ली म्हापसा.